स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, नोव्हेंबराची 4 तारीख मंगळार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांत चार्ल्स बोरोमियो मिलानाचो आर्च बिस्प हांचे स्मरण करता. पयले वर्सा ब्रह्मघरां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 12 ओळ 5 जावन. भावा भयणीनो, आम्ही साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आम्ही सर्व एक कूड, एक कुडीच्या विविध संद्या बरी आम्ही एकामेका मेळोन आसा. देवान आमकां एक एकल्याक दिल्ल्या कृपेक सरी जावन आमचे ती आसलेली देणी विविध एकल्याक प्रवाद करचे देणे मेळ्ळा जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भवरताच्या मापान तो प्रवाद करूं. कारभार चलोवचे देणे मेळ्ळा जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर तो चलोव. तो शिकोवनदार जाल्यार आपलें देणे तो शिकोवच्याक वापरूं. हेरांक उत्तेजन दिवचे देणे मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवन करूं. दान दितलो उदार मनान दिव. अधिकार चलयतलो जतनेन चलोव. दयाळ करण्यो करतलो त्यो हास्त्या तोंडान करूं. तुमचो मोग निश्कपटी जायजे. वायट कांटाळून बऱ्याक लाभदल्ले तुमी जाया. एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन मायपा सांसला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया. कळनातलेल्या मिनातीन आणि आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या भरवशान संतोष पावा. कष्टा आनवरामध्ये ससनीक जाया. मागण्यांत तीर रावा. गरजेंत असलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमक करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. तुमकां दगदगलेल्यांचेर आशीर्वाद मागा. आशीर्वाद म्हणले हांवें शिराप न्हय. संतोष पावतल्या सांगता संतोष पावा. रडतल्या सांगता रडा. सगळ्यांत ते एकच रितीन चला. देवाचे उतार हे. देवाचे ओड उपकार. श्लोक. तुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, म्हज्या काळजान गर्व ना. म्हज्या दोळ्यांनी वडविकायेची दिश्टी ना. ओडपणाचो रस्तो हांवें धरूंक ना. म्हजो हात पावना तसल्या कार्यांक हांवें हात घालूंक ना. श्लोक. तुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. खरेंच म्हजे काळीज हांवें थंड आनी शांती करून दवरला. आवयच्या हृदयार न्हिदलेल्या दूद सोडलेल्या बाळच्या बरी म्हजे काळीज समाधान जियेता. श्लोक. तुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. हे इस्रायेला, सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर, आता आनी सदांच सर्वता. श्लोक. तुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजान ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 14 ओळ 15 तावन. तवळ जेवणार बसोन असलेल्या मदल्या एकल्यान जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यान जेवणाक बसता तो मनीस भागीस सई. जेजू ताका जाप दिवन सांगा लागलो, एकल्या मनशान ओडयेक जेवण केलें आनी जायत्यांक आपयलें. जेवणाचो वेळ येताना सगळें तयार जाला येया म्हणून आपयलेल्यांक सांगोंक ताणें आपल्या चाकराक धाडलो. पूण ते सक्कळ एकसारकी निभा दिवंक लागले. पयलो ताका म्हणालो, हांवें एक शेत मोलाक घेतला, तें म्हाका वचोन पळोवन येजे. देखून दया करून म्हाका माफ कर. आनी एकलो म्हणालो, हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्यात, तांची परिक्षा करून पळोवंक म्हूण हांव भायर सरलां. देखून दया कर म्हाका माफ कर. आनी तिसऱ्यान म्हळें, हांव काजार जाला तितलोच, देखून म्हाका येवंक जायना. साकोर पाटी आयलो आनी सगळी गजाल ताणें धन्याक सांगली. धनी सगळोच रागान पेटलो आनी साकराक सांगा लागलो, तुर्तान भायर सरून शहराच्या रस्त्यांनी आनी गल्ल्यांनी वच आनी दुर्बळ्यांक, पांगल्यांक, कुरड्यांक आनी तोंट्यांक आपोवन हाडये. उपरांत तो म्हणालो, सायबा, तुजे हुक्मे प्रमाणे सक्कड करून जालें, पूण आनीकय जागो आसा. तवळ धन्यान साकराक सांगलें, तर तूं राज रस्त्यांनी आनी वय बगलेच्या वाटांनी वच आनी लोकांक बळान भितर हाड. अशें बरोवं म्हजें घर. हांव तुमकां सांगता, जांकां आपयल्लें तांचे मदें कोणूच म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.